As if we are going. आता कळी कॉन्सेप्ट. नमस्कार इश्टांनो, हांव तेजा गावडे आनी तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. तर इश्टांनो, आतां आमी शिरगांव हांगासरल्या देवी लयराईच्या देवळा कडेन आयिल्ली आसा आनी आमी आतां पळोवंक शकता की हांगासर फाल्यांच्या जात्रेची तयारी जाल्ली आसा. हांगासर आतां सगळे विक्रेते सुद्दां येवन बसलेले आमकां दिसूं शकता. तर ह्या जात्रेची तयारी फाल्यांची कशी कशी केल्या, दोण कशे कशे रावल्या आमी पळोवंक शकता. आनी तशें हांगासर देवीच्या पुजेचें सामान, देवीच्या ओटयेचें सामान सगळें आसा. मोगरी आसा, खण आसा, नाल्ल आसा, केळी आसा. ही सगळी आतां जी विक्रेती आहा ती देवीच्या भक्ती खातीर, देवीच्या भितर पयस पयसल्यान हांगासर येयल्ली आसा. तर तुमी ह्या जात्रेक नक्की भेट दिवची. तर इश्टांनो, आमी पळोवंक शकता की हांगासर जायते विक्रेते येयल्ले आसा आनी आमी वाटेक येतानाय पळयलें की आमकां कितलेशे धोंड दिसले. आमी हाच्या वयल्यान एक निश्कर्श काडूं शकता की फाल्यां हांगासर हजारांनी लोक येवपाचो आसा. पयस पयसल्यान हांगासर धोंड येवपाच्या देवी मातेच्या भक्ती खातीर, तेचें दर्शन घेवपा खातीर. तर तुमी अशेंच ह्या जात्रेक भेट दिवन देवी मायेचें दर्शन तुमचें घेवचें अशी हांव तुमकां विनंती करतां. नमस्कार इश्टांनो, तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. तर आतां आमी खोर्जुवें हांगासरल्या श्री सातेरी देवीच्या देवळान आयिल्ली आसा आनी आमी जाणात इश्टांनो की फाल्यां श्री देवी लयराईची जात्रा आसा. तर ताच्या बद्दल ताच्या भक्तांनी कितें कितें हांगासर तयारी केल्या तें आमी जाणून घेवया. तुमचें नांव? माझे नाव दत्ता सुरेश पणजीकर. तुमी आतां हांगासर कितले दीस आसान आसा? आमी टोटल 5 दीस आमी हांगा व्रत करता देवीचो. ताजी तुमी तयारी कितें कितें केली, म्हणजे पयल्या दिसा पासून आतां मेरेन? आमचे तयारी करपाक आमकां संपूर्ण आमचो जो गांव आसा तेंचो आमकां हातभार लागता. हांगा आमचे देवळाच्या परिसरान सगळे आमचे गांवचे येवन जावं आमचे धोंड आसा ते आदले रातीक येवन जे साफ सफाई आसा सगळं सिताडो बिताडो कितें घालून आमी तेजी तयारी करता. अंदाजे कितलेशे धोंड आसतले हांगासर? आमचे अंदाजे सगळे धोंड 55 ते 60 हेच्या दरम्यान जाता. तुमी आतां हेजें आतां व्रत करता, आयज व्हडलें जेवण, ताच्या बद्दल तुमी आयज कितें कितें हांगासर तयारी केल्या? आयज आमचें व्हडलें जेवण म्हटल्यार जितले जाण आमचे पळय धोंड आसा ते आपली परिवार आसा जावं आमचे कोण इश्ट आसा तांकां आमी आयज मुद्दाम म्हणून हांगा आपयता. आनी सांजे जें आमचें जेवण आसता तें म्हणजे भितर सगळें आसता. पुरी, साकरभात, शीत, परत दाळ, भाजी, उसळ, पुरयो, खतखतें म्हणजे सगळें जें आमच्या घरान पळय एक बऱ्या उत्सवाक जेवण करता तें जेवण मोठें आमी हांगा आमच्या ह्या एका सोहळ्याक करता. आतां श्री लयराई देवी मातेचें धोंड जावपा खातीर कितें कितें, म्हणजे आतां धोंड जावपा खातीर कितें कितें अशें हें जाय पडटा की आतां तुमी आतां 5 दीस हांगासर रावता, मस्ती करपाक जायना, अशें कितें कितें आसता पळय? कशें आसता जेन्ना पाडवो जाता पळय तेन्ना जितले धोंड आसा आनी जे नवीन धोंड जे रावपाक आसा तेंच्या मनान एकूच आसता जें देवीक वर्ज्य आसता तें आमी खायना, जेवणान आसना ना कित्याक आसना जें आमी हें करता. आनी जेन्ना 5 दीस हांगा रावता आमी धोंड पळय जे रावपाक स्टार्ट करता तें आमी सगळे हांगा तुमी पळयता आसतले भुरगे आमचे सकाळीं 5-7 उठून
च्याची तयारी करता, परत दोनपारचें जेवण आसता, आमचें रातचें जेवण आसता. आता तुम्ही फाल्यां आतां देवी मातेची जात्रा उत्सव तेचो ताच्या बद्दल तुमकां कितें खोशी भोगता? आमी जशें चवथ आसता, चवथ जाल्या उपरांत फुडल्या वर्सा परत चवथ ल्हान भुरग्यांक जावं थोर कोण आसता तांकां आसता की फुडल्या वर्सा चवथ बेगीन येवची. तशेंच आमकां आसा जेन्ना जात्रा जाता परत दुसरे दिसा आमकां जाता की केन्ना तरी ही जात्रा परत येता काय म्हणून. म्हणजे इतले मोठे प्रत्येक धोंड आसा तेज्या मनान एकूच ध्येय आसता की अंदू आपूण अग्निदिव्य पार केलां, परत केन्ना आपणाक करूंक मेळचें हेजी तो वस्तुकेन एक वर्सभर वाट पळयता. आमीच न्हू सबंद जे धोंड आसा गोवा, महाराष्ट्रा, कर्नाटकान हेंचें हेंच आसा. आता तुम्ही हांगासर जे जेवण करतली तेज्यान कितलेशे मिनींग अंदाजे कितलेशे लोकांचें जेवण आसता हें व्हडलें जेवण? व्हडलें जेवण आसता तें आमचें सबंद गांव जे हांगाय आमचे थोडे धोंडावता श्री सातेरी देवी हांगासून आमकां 2 किलोमिटराचेर आमचें देवी लयराईचें देवूळ आसा. हांगासरले जे आमचे परिवारांचे आसा ते येता, जे आमचे मित्र आसा ते येता. अंदाजे आमी 200 ते 250 लोकांचें सांजे आमी जेवण करता. तर इश्टांनो आमी हांगासरल्या धोंडांचो तांचो भावार्थ पळयलो, तांची देवीवेली श्रद्धा पळयली, ते कशे तरेन ती निस्वार्थपणान ती कशी ती श्रद्धा तांचेर देवींची आसा हें सुद्दां पळयली. तुम्ही तुमच्या दिसाची सुरवात कशी करता? आमी सकाळचे उठून जेन्ना सगळे जे सकाळचे आमचें कितें आसता म्हणजे च्याचें तें करता. परत भुरगे आसता आमचे भितर, थोडे भुरगे देवीचें नामस्मरण करता. आमकां एक शुक्रवार येता तो आमी स्पेशली आमचे जे धोंड आसा तितूनचो एकटो तो सकाळचो तेजी पुजा, सकाळची देवीची पुजा ते रात पर्यंत ज्यो आरती आसता ते सगळे आमचो एक आमच्या पैकी एक धोंड आसा तो करता. आनी दीसभर आमचें उत्सव प्रत्येक धोंड आमचें एक आसता एक बॅच, तुमी आतां रांदा सांजचे आनी दुसरे येतले, म्हणजे प्रत्येक जाण हांगा आपलें सहकार्य दिता. आणि तुमकां खरेंच थँक्यू, देवा पासून आभार मानता हांव तुमचे, आमकां इतले तुमी म्हायती दिल्या बद्दल खरेंच धन्यवाद. तर ताच्या बद्दल ताच्या भक्तांनी कितें कितें हांगासर तयारी केल्या ते आमी जाणून घेवया. तुमचें नांव? म्हजें नांव दत्ता सुरेश पणजीकर. तुमी आतां हांगासर कितले दिसासान आसा? आमी टोटल 5 दीस आमी हांगा व्रत करता देवीचो. ताजी तुमी तयारी कितें कितें केली, म्हणजे पयल्या दिसा पासून आतां मेरेन? आमचे तयारी करपाक आमकां संपूर्ण आमचो जो गांव आसा तेंचो आमकां हातभार लागता. हांगा आमचे देवळाच्या परिसरान सगळे आमचे गांवचे येवन जावं आमचे धोंड आसा ते आदले रातीक येवन जे साफ सफाई आसा सगळो सिताडो बिताडो कितें घालून आमी तेजी तयारी करता. अंदाजे कितलेशे धोंड आसतले हांगासर? आमचे अंदाजे सगळे धोंड 55 ते 60 हेच्या दरम्यान जाता. तुमी आतां हेजें आतां व्रत करता, आयज व्हडलें जेवण, ताच्या बद्दल तुमी आयज कितें कितें हांगासर तयारी केल्या? आयज आमचें व्हडलें जेवण म्हटल्यार जितले जाण आमचे पळय धोंड आसा ते आपली परिवार आसा जावं आमचे कोण इश्ट आसा तांकां आमी आयज मुद्दाम म्हणून हांगा आपयता. आनी सांजे जें आमचें जेवण आसता तें म्हणजे भितर सगळें आसता, पुरी, साकरभात, शीत, परत दाळ, भाजी, उसळ, पुरयो, खतखतें, म्हणजे सगळें जें आमच्या घरान पळय एक बऱ्या उत्सवाक जेवण करता तें जेवण मोठें आमी हांगा आमच्या ह्या एका सोहळ्याक करता. आतां श्री लयराई देवी मातेचें धोंड जावपा खातीर कितें कितें म्हणजे आतां धोंड जावपा खातीर कितें कितें अशें हें जाय पडटा की आतां तुमी आतां 5 दीस हांगासर रावता, मस्ती करपाक जायना, अशें कितें कितें आसता पळय? कशें आसता जेन्ना पाडवो जाता पळय तेन्ना जितले धोंड आसा आनी जे नवीन धोंड जे रावपाक आसा तेंच्या मनान एकूच आसता जें देवीक वर्ज्य आसता तें आमी खायना, जेवणान आसना ना कित्याच आसना, जें आमी हें करता.
आनी जेन्ना 5 दीस हांगा रावता आमी दोनपजे रावपाक स्टार्ट करता तें आमी सगळे हांगा तुमी पळयता आसतले भुरगे आमचे सकाळीं 5-7 उठून च्याची तयारी करता, परत दोनपारचें जेवण आसता, आमचें रातचें जेवण आसता. आता तुम्ही फाल्यां आतां देवी मातेची जात्रा उत्सव तेचो ताच्या बद्दल तुमकां कितें खोशी भोगता? आमी जशें चवथ आसता, चवथ जाल्या उपरांत फुडल्या वर्सा परत चवथ ल्हान भुरग्यांक जावं थोर कोण आसता तांकां आसता की फुडल्या वर्सा चवथ बेगीन येवची. तशेंच आमकां आसा जेन्ना जात्रा जाता परत दुसरे दिसा आमकां जाता की केन्ना तरी ही जात्रा परत येता काय म्हणून. म्हणजे इतले मोठे प्रत्येक धोंड आसा तेज्या मनान एकूच ध्येय आसता की अंदू आपूण अग्निदिव्य पार केलां, परत केन्ना आपणाक करूंक मेळचें हेजी तो उत्सुकेन एक वर्सभर वाट पळयता. आमीच न्हू सबंद जे धोंड आसा गोवा, महाराष्ट्रा, कर्नाटकान हेंचें हेंच आसा. आता ही देवी मातेचो जो उत्सव आसा ताज्या फाटलो इतिहास आमकां मातसो थोड्या उतरांनी तुमी सांगूं शकता? इतिहास कसो हा इतिहास आसा पळय न्हू तो सगळे सारकें सांगिना. आनी आमचे शिरगांवचे जे चौगुले म्हणटा तो इतिहास तेच सांगू शकता. कित्याक इतिहास आमकां जो कोणी सांगला कदाचित तो वेगळो आसूं शकता. जर आमी तो सांगलो तो दुसऱ्या दिशेन वचो उपकार ना. जो इतिहास कितें आसा ते आमचे शिरगांवचे ग्रामस्थ आनी शिरगांवचे जे आमचे चौगुले आसा तांकां सगळो इतिहास तांकां चडसो खबर आसा. आता तुमी हांगासर जे जेवण करतली तेज्यान कितलेशे मिनींग अंदाजे कितलेशे लोकांचें जेवण आसता हें व्हडलें जेवण? व्हडलें जेवण आसता तें आमचे सबंद गांव जे हांगाय आमचे थोडे धोंड रावता श्री सातेरी देवी हांगासून आमकां 2 किलोमिटराचेर आमचें देवी लयराईचें देवूळ आसा. हांगासरले जे आमच्या परिवारांचे आसा ते येता, जे आमचे मित्र आसा ते येता. अंदाज एक आमी 200 ते 250 लोकांचें सांजे आमी जेवण करता. तर इश्टांनो आमी हांगासरल्या धोंडांचो तांचो भावार्थ पळयलो, तांची देवीवेली श्रद्धा पळयली, ते कशे तरेन ती निस्वार्थपणान ती कशी ती श्रद्धा तांचेर देवींची आसा हें सुद्दां पळयली. आनी तुमकां खरेंच थँक्यू, देवा पासून आभार मानता हांव तुमचे, आमकां इतले तुमी म्हायती दिल्या बद्दल खरेंच धन्यवाद. नमस्कार इश्टांनो, तर आता आमी खोर्जोय हांगासरल्या आनी एका श्री राष्ट्रोळी ब्राह्मण साई मंदिर ह्या देवळान आयिल्ली आसा. तर आता हांगासरल्या देवीच्या भक्ती बद्दल आमी हांगासरल्यान जाणून घेवया. तुमचें नांव? एकनाथ विष्णू परवार. तुमी आता ही देवीची जात्रा आहा आतां फाल्यां, आयज तुमचें व्हडलें जेवण, ताज्या बद्दल तुमी कितें सांगूं इच्छिता? आज व्हडलें जेवण म्हणजे कितें आसा, आमचे पयलीं केन्ना पासून जाणटे व्हडल्यान आसले पळय ते तेन्ना पासून जी अशी एक प्रथा ती चलत येयला देवीच्या नांवान अशी, की एक हें जेवण बरें व्हडलें करून सगळे आपले वाड्या वयले कोण आपले भुरगे बाळ आसा तांकां सगळे वेवस्थीत आराम तिच्या नांवार आमी एक देवीचो प्रसाद कसो करून जेवपाचो असो म्हणून. तुमी आता हांगासर कितले दीस आसान? 5 दीस पासून आसा. 5 दीस. तुमी आता तुमचे 5 दिसांची दिसाची सुरवात तुमी कशी करतात? म्हणजे आता वोले हांगा जेवपाचें आसता अशें कितें कितें आसता तर देवीचे तशी कशी सुरवात करता? सुरवात करता आसतना पयलीं ही जागा ती आसा ही सगळी साफसफाई करप. साफसफाई केली तिची बसका जी आसता ती साफसफाई करप. ती सगळें कितें तेच्या साहित्य कितें आसा ते देवीचे पुजेचें साहित्य कितें आसता ते सगळें साफसफाई करून तेतून हांगा तिका एक जेवण करप आनी सगळे धोंड म्हणटा ते पयलीं येवप, न्हावप धुवप, सगळे कपडे बिपडे कितें आसा ते सगळे भिजवप आनी तशेंच ते ओल्या कपड्यांनी ती देवीची पुजा करून सुरवात करप अशें म्हणून ही प्रथा आतां चलत येयला.
आतां फाल्यां देवीचो उत्सव, आमच्या देवी मातेचो उत्सव, सगळ्यात खोशयेचो दीस फाल्यां, तर तुमकां कितें खोशी भोगता? आमकां खोशी भोगता की अशें आमकां सुद्दां कळना की आमी खरेंच अशें ह्या पांच दिसांक आमी हांगा आसता म्हटल्यार आमकां घरा कडेन सुद्दां वचपाक येवजना. हय, की पांचूय दीस आमी अशे आनंदान आनी सगळे हे बारीक भुरगे सुद्दां आसतात, अशे जे भुरगे सुद्दां आसतात तेची व्रत करतात. व्रत करप ते कशें, आतां समज तो भुरगो हांगा आतां देवीच्या हेच्या कडेन आसा, तो समज असो खंय भायर गेलो तर तेणें भितर सरता आसतना न्हावन धुवन ओल्या कपड्यानूच भितर सरप. आतां हे जे आसा देवीचो उत्सव जो आसा ताच्या इतिहासा बद्दल तुमी आमकां थोडी उतरां सांगूं शकता? देवीचो इतिहास, आतां तो देवीचो इतिहास सांगपाक म्हटल्यार हांव सुद्दां कमी पडटलो. कित्याक येदे व्हडले देवीची प्रथा सगळ्या आख्ख्या जगाक तेची प्रथा आसा आनी सगळ्या जगाक खबर आसा. आनी हे देवीचे हेका जात्रेक लागून म्हाका दिसता की भायल्या राष्ट्रासून सुद्दां तिच्या हेका देव येतात. आनी आमकां सुद्दां इतली उमेद दिसता अशी वचपाक की वयता आसतना सुद्दां पांय सारके हे जातात, पूण त्या दिसा जात्रे दिसा कांयच प्रॉब्लेम जायना. उज्यानसन पासून येता आसतना कांयच प्रॉब्लेम जायना. आनी एक मनांच्यान जात्रे विशयी तिच्या विशयी एक उत्कृश्ट आनंद कसो एकदम हेको दिसता. तुमचे आतां मिनींग भावार्थ कसो देवी वयता? नमस्कार इश्टांनो, तर आतां आमच्या वांगडा हांगासरली महिला दोन सुद्दां आसा, तर आतां आमी तांच्या वांगडा संवाद सादया. तुमचें नांव? राजेश्री जाधव. माझे नाव किशोरी परवार. तर तुमी आतां हांगासर आसा, तर तुमकां कितें खोशी भोगता? फाल्यां आतां आमच्या देवीचो उत्सव, ताच्या बद्दल तुमकां कितें दिसता? आमकां आनंद जाता तिची जात्रा म्हणटकूच. इतली खुशी जाता की हांव आतां रामनगरच्यान हांगा येयला. हय, हांगासर येता. आतां 2 वर्सां जालीं तर हांगासरली ती, पूण आमी रावपाक थंय रावता. पूण ती रावता रामनगर. खरें इतलो मनासून इतलें हे आसा न्ही तिच्या बद्दल आमची श्रद्धा आनी भक्ती खूब म्हणल्यार खूब तिजेर आसा. आनी आमी तिका आमच्या श्रद्धेक साठी आमी येता तिच्या कडेन आनी आमी तिजो हे करता खूब अशें. आमी पाडव्याच्यान 1 म्हयनो आमी शिवराक जेवता 1 म्हयनो, आनी एका म्हयन्या नंतर आमी हांगा येता 5 दीस आमी न्हावन धुवन एकदम आमचे जे दादले आसा भुरगे, आमचे हे धाकटे भुरगे आसा ते जेवणाचे करता. आमी बायलां आहा ती कातून शिनून दिवन तांकां दिता आनी बरें न्हावन धुवन सगळी सुरक्षीत आमी जेवण करता. 5 दीस हांगा रावता आनी 5 दिसा उपरांत जात्रे दीस आमी आनंदान हांगारसून आमी सायबिणीच्या मंदिरान वता. तुमी आतां तुमचें नांव? माझे नाव संजीवनी संजय परवार. अरुणा कांबळे. तुमकां कितें खोशी भोगता देवीच्या उत्सव? बरें दिसता. पाडव्यान संवसारपाड्याच्यान आमी शिवराक जेवता म्हयनोभर. इतलेंच. तुमकां आतां जात्रे बद्दल जावं आतां तुमचो आतां हो तुमचो भावार्थ हा, निस्वार्थ भावार्थ, ताच्या बद्दल तुमी आतां आमकां अशें कितें सांगूं शकता? आमच्या पळोवपी लोकांक कितें सांगूं शकता देवी बद्दल, तेच्या जात्रे बद्दल? देवी बद्दल आमी कितें सांगूंक शकता? देवी आमच्या बद्दल सांगूंक शकता, आमी देवी बद्दल सांगूंक शकना बाय. कळ्ळें न्ही? ते तिच्या उत्सवा बद्दल तुमी लोकांक कितें सांगूं शकता? ती देवी म्हणजे आमची ती सगळ्यांची आई. आमचें ती पालन करता वर्सान वर्स आनी आमी तिच्या हेजेरूच आमी शिवराक जेवता. पूण आमी म्हयनोभर शिवराक जेवता, पूण आमी शिवराक जेवता अशें आमकां दिसना. आमचो केन्ना वयता म्हणून आमकां सुद्दां कळना अशें कितलें. आमचो म्हयनो केन्ना वयता आनी हे 5 दीस आमचे हे धाकटुले भुरगे एकदम आनंदान हांगा रावता. कळ्ळें न्ही? आमची जात्रा म्हणजे ती आमची देवी म्हणजे आमची आई. आमी तिच्या काळजान रिगून आसता आनी ती आमच्या काळजान रिगून आसता. तुमी सारकी भक्तीन तल्लीन जाल्लेली आसता. हय हय. आमकां आनीक दुसरी आमच्या घरा कडली सुद्दां आमकां याद येना. घरा कडली याद येना, भुरग्यांची याद येना, कोणाचीच आमकां याद येना. फक्त आमची देवी आनी आमी हांगा ही सगळीं आसा ती भाव भयणां. खरेंच इश्टांनो, आमी पळोवंक शकता हांगासर वयस्कर तशींच ल्हान भुरग्यां पासून वयस्कर लोकां पासून सगळीं हांगासर आसात. तर तुमकां खरेंच धन्यवाद आनी हांव तुजे आभार मानता की तुमी हें दिल्या बद्दल. आयल्या म्हणून तुमकां धन्यवाद. तुमी आपय नासतना तुमी आमच्या माटवान येयल्या, मांडार आमचे सायबिणीचें दर्शन घेवं. आमच्या सायबिणीन तुमकां आमकां दर्शन दिलां तशें तुमकांय बी तेणी दर्शन दिवचें.
तुम्ही आता ही देवीची भक्ती जी आसा किंवा तुमचे धोंडपण जे आसा तुम्ही आता कितले वर्सां सावन करता? हे आतां म्हाका दिसता हांव म्हाज्याच कारकिर्दीक हांव धोंड जाल्ल्याक 18 धोंड हांव आतां 1980 पासून धोंड तो आज पर्यंत हांव धोंड आसा. म्हणजे सामको ल्हान आसतनाच हय धोंड आसता हांव. हय तेन्नासान तुम्ही अजून मेरेन हे देवीचे व्रत भक्ती आनी व्रत चालू आहा. हय तर इश्टान आमी पळोवंक शकता की कितली वर्सां सावन ते ह्या देवीचेर भक्ती करता आनी तांचो कितलो भावार्थ आसा तो तांचेर. तुमकां खरेंच धन्यवाद, तुम्ही आमकां इतली म्हायती दिल्या बद्दल आनी खरेंच हांव आभार मानता तुमचे. नमस्कार इश्टांनो, तर आता आमच्या वांगडा आनी एक देवी मायचो भक्त म्हणजे दोन आमच्या वांगडा आसा. तर आता आमी ताजे कडल्यान अदीक म्हायती जाणून घेवया. तुमचें नांव? श्रीकांत गांवकर. तुमी आता ही लयराई मायच्या जाते उत्सवा बद्दल तुमी आमकां कितें म्हायती दिवंक इच्छिता? उत्सवा बद्दल म्हणजे हांगा खूब गर्दी जाता, खूब गांवाचे लोक येता हांगा, गोंया भायले बीन येता आनी गोंयांतले बीन आसता आनी हे लोक असो एक म्हयनो पयलीं सामके हे शिवराक धरता आनी 5 दीस सामके सवळे म्हणटा तशे हे दीस धरता आनी जर अशें खंय भोंवना कितें ना सामके नीट अशें हे शिवराक धरता आनी जात्रा अशें पारंपारीक आनी खूब वर्सांनी फेमस जात्रा आसा आनी भावीक एकामेकाचे गर्देन आनी एकामेकाचे भावबंधनान सगळे एकामेकाक मेळटा आनी उत्सव साजरो करता, न कसलें टेन्शन ना, न किलेंच ना अशें. आनी देवीचे बद्दल सांगा म्हटल्यार देवी एक पारंपारीक अशी देवीक हांव खूब लोक मानता. तुम्ही आता एक धोंड जावन तुमकां आता देवीच्या भक्ती बद्दल तुमकां मना पासून कितें दिसता? देवीचे भक्ती बद्दल आता एक पारंपारीक त्याच्या बद्दल कितें उलोवपाचें ना. देवीची भक्ती सगळ्या भक्तांकय खबर आसा आनी धोंडाकय खबर आहा, सामके ते मना पासून देवीक मानता. आता हे देवीचे जे व्रत असता ते तुम्ही कितले दिसासान स्टार्ट करता, कितले दीस पाळटा? थोडे अमावशेक धरता, नीव आसता ते आनी थोडे 5-4 दिसांनी सुरू करता. म्हणजे जात्रेक 5 दीस आमले ते पयलीं सुरू करता आनी जे कोण नीव रावता ते थोडे 6 दीस रावता, अशें अमावशेच्यान रावता थोडे. आता हे जे भक्त तुम्ही आता जेन्ना धोंड जाता तेन्ना तुमच्या दिसाची सुरवात तुम्ही कशी करता? म्हणजे आसता न्हू अशें की ओल्या आंगार जेवपाचें आसता तशें? जे आमचे पयलीं आमी कपडे हाडटा ते पयलीं भिजयतात, त्याचेर शेण घालता, हे करता आनी मागीर फुडल्या प्रोग्रामाक सुरवात करता. त्याच्या पयलीं आमी ते हे करना, कितें ना, कपडे पयलीं भिजवचेच पडटा सगळे आनी मागीर आमी जेन्ना आमचे धोंड म्हणून आमी रावता व्रत धरता ते देवळान धरता आनी कोण अशें भायर रावता थंय वयता. तुमकां आतां जी गोंया भायल्या जावं देवीच्या भक्तांक जावं जी आतां ही जी आमची आतां पळोवपी आसात, गोंयकार आसा, नवे पिढीयेक जावं, तुमी आतां देवीच्या जात्रे बद्दल तुमी कितें सांगूं इच्छिता? देवीच्या जात्रे बद्दल म्हणजे कितें प्रत्येकाच्या मनान, आमच्या मनान प्रत्येक आदर आसता देवी बद्दल. कितें आपले सांगणे करप, कितें करप, जे मनोभावना आसता त्यो व्यक्त करप आनी देवी प्रत्येकांक पावता भक्तांक. तुमकां खरेंच मना पासून धन्यवाद, मना पासून आभार मानता तुजे, तुम्ही आमकां इतली म्हायती दिल्या बद्दल. नमस्कार, हांव प्रदीप वेळगेकर, अडोणचो. आमी हांगासर लयराईचे धोंड रावता. केली कमीत कमी म्हाका दिसता 60 वर्सां वयर जाली, कारण म्हाकाच हांगासर म्हाका 35 वर्सां जालीं रावता. तेन्ना आमी अमाशेसून हांगासर धोंड रावता आमी 5 दीस किंवा 6 दीस आसता. आनी निमाणे दिसा आमचें माटोव जेवण आसता व्हडलें. आमची अशी परंपरा आसा की आमी सगळे ओल्यांनी करता, हांगासर रांदता ओल्यांनी, आमीच रांदता सगळे. आनी देवीच्या नांवान आमी हांगासर ओले रावन सगळें जेवण करता. जेवण तशेंच ओल्यांनीच आमी जेयता सगळे. सो अदमास कितले लोक रावता तुमी हांगा? अरावंड आमचे लोक 28 ते 30 सुमार आसा. थोडे नवे आसतात. नवेर जे धोंड रावता ते अमाशेसून रावता. थोडे 5 दीस रावता, थोडे 4 दीस रावता. असो करून आमचो हे आसता. सो तुमचो सकाळचो रुटीन कसो गे? सकाळचे आमी सगळे उठल्या उपरांत शेण सगळ्याक शिताळो घालता. मागीर परत च्या आसता आमचे, तशेंच न्हावन धुवन आमी च्या घेता. ओल्यांनीच च्या करता, ओल्यांनीच रावता, शिरो करता सगळ्यांक. दनपारचें तशें जेवण आसता. दनपारचें आमी तशेंच ओल्यांनी
वॉल्यांनी रावता आनी आमीच रांदता सगळे तशें रातचो तोच रुटीन आसता आमचो. सो आता आयज लास्ट डेज तुमचो, सो व्हडलें जेवण आसा ताच्या बद्दल एक थोडक्यान म्हायती द्या. ह्या निमाण्या दिसा म्हणजे जात्रे आदले दिसा आमचे रातचे व्हडलें जेवण आसता, आमी ताका व्हडलें जेवण म्हणटा. तेन्ना आमी आमचे सगळे लोक, गांवचे लोक, तशे वाड्या वयले सगळे गांवचे लोक येता. तशेंच आमकां खूब लोक डोनेशन दिता, म्हणजे अन्नदान करता, तेच आमी लोकांक हें करता, वाडटा एक प्रसाद म्हणून. लोक अरावंड 300-350 लोक आमचो महाप्रसाद जेवन वयता माटवात. म्हाजें नांव विश्वास गोवेकर आनी हो आमचो हातलवाडो आनी आमी हांगासर दोन रावतात. पयली सुवात म्हटल्यार हे उलोवच्या पयलीं हांव एक आमचे देवीचें नांव घेवन एक श्लोक म्हणपा सगळ्यांक म्हणूंक लायता आनी थंयच्यान सुरवात करता. बोला पुंडलीक वरदे हरी विठ्ठल, पार्वती पते हर हर महादेव, सीताकांत स्मरणं जय जय राम, श्री गुरुदेव दत्त, श्री लयाई माता की जय. बोला पुंडलीक वरदे हरी विठ्ठल, पार्वती पते हर हर महादेव, सीताकांत स्मरणं जय जय राम, श्री गुरुदेव दत्त, श्री लयाई माता की जय. बोला पुंडलीक वरदे हरी विठ्ठल, पार्वती पते हर हर महादेव, सीताकांत स्मरणं जय जय राम, श्री गुरुदेव दत्त, श्री लयाई माता की जय. नाव विश्वास विनायक काशीनाथ गोवेकर. विनायक माझा बाबा, काशीनाथ आजो. आणि आमच्या दोणाची सेवा करता म्हटल्यार कमीत कमी 100 वर्सां क्रॉस जाल्ली आहा. आणि पयलीं म्हाजे बाबा हे करताले आनी जेन्ना पासून बाबान म्हाजे कडेन हें दिलां तेन्ना पासून हांव सांबाळटा. म्हटल्यार हितून सांबाळटा म्हटल्यार ही आमची दोणांची आनी देवीची आमची सेवा कशी, आनी सेवाच करता आमी, त्याच्यावर कांयच स्वार्थ ना कांय ना. आनी दुसरें म्हटल्यार 100 वर्सां हे सगळे दोण जे आहात कोणाक 35 वर्सां, म्हाकाच 35 वर्सां जाल्लीं आसा आनी म्हाजे बाबा तर आतां ना. दुसरें म्हटल्यार आनी एक आमचे जाणकार आसले पूण ते सद्या आतां उपस्थित ना, ते कमीत कमी 55 वर्सां जाल्लीं आसा हांगासर. आनी हांगासर एक बांय आहा आमची, ती हांकां हे बांयक आमची दोणाची बांय म्हणून पयलीं पासूनच वळखता. जेन्ना हांव ल्हानपणा पासून जे आहा तेन्नाच्यान हांव ही दोणाची बांय म्हणून वळखता. आनी हांगासर हो माटो, हो जे दोणाचें आमचें हांगा स्थान आहा, आमी दोण हांगासर रावता. खोर्जेन हांगासर हे फर्स्ट, हांगासर सगळे धोण हांगासर जेयताले खाताले. आनी त्यान पयलीं म्हाज्या बाबाच्या म्हायती प्रमाणे म्हाका स्टार्ट करतना हांगासर खंय धोण सगळे पेजेन जेयताले. तेन्ना शीत जावं येयली आतां फॅसिलिटी आतां न्यू येयल्या ती कांयच नासली, फक्त पेज करून हे धोण रावन देवीची सेवा करताले आनी देवीची प्रार्थना करताले. आनी तेन्नाच्यान आमी आहा, जेन्ना बाबान हांगासर दिला तेन्नाच्यान हांव चलयता. हे सगळे आमचे दोण हे आतां न्यू कोण आसात, पोरणे कोण आसात, हो आमच्या हितून आतां मेन म्हटल्यार हो आमचो एक ओल्ड धाकटू अर्जुन भगत. त्याच्या फाटल्यान हो एक मनोहर अळनकर.
तसे अविनाश अजीत हे सगळे दोन हांगासर आहात कमीत ते कमी एकाच म्हाका दिसता 40 वर्सां क्रॉस जाली आता. हय. 10 वर्सांचो आसतना दोन तशेंच हांगा रांदून जेवप आमी भायल्यांक कोणाक काय दिना, सगळें आमीच करप, न्हान धुवन सगळें करप. देवीची पुजा जी पळय करता आमी, सेवा करता हांगासर रांदप बीन आसता आमचें. प्रत्येक गजालीक आमकां न्हान धुवन करचें पडटा. 5 दीस हे 5 दीस आमी सारकी सेवा करता आनी ते 5 दीस जाल्या उपरांत आमी शिरगांव वयता देवीचे दर्शनाक. आनी टोटल कितले जाण रावता म्हणजे दादले आणि बायला मेळून? दादल्याने बायला सध्या 4 जाण आहा आमचे कडेन, तरी एक येवपाचे येवंक ना. 5 आनी टोटल आमी 28 जाण आहा, तरी थोडे आमचे टोटल 35 जाण आसले. आनी ह्यान पयलीं जेन्ना पळय आसले हांगासर कमीत ते कमी 100 लागीं आसले. आतां कितें जालां थोडे कडेन आपापल्यांनी सगळ्यांनी आपापले हें केलां म्हणटकूच आमी हांगासर आतां आजचे डेटीन पळोवपाक गेल्यार आमी 27 जाण आहा आजचे डेटीन. म्हणल्यार आमचे थोडे जाण 2 आतां भायर आसात, भायरूय कामां वयता. म्हणून तेंच्यांनी विसरूंक ना, ते बीन आमकां हांगासर सदींच फोन करून सगळे आमकां हें करतात, पावयतात आनी मार्गदर्शनूय करतात. आनी आयज आनी 3 दीस आमचे नॉर्मल जेवण आसता, पूण आयज आमचे 4थ्या दिसाचे रातचें जेवण जें आसता व्हडलें आसता. आनी त्या जेवणाक सगळे लोक जेवणाक येता हांगासर. आनी हे सगळे जे करता ते आमी मेळोनूच करता सगळे जाण. हे सगळे हांगासर कोणूच हांगासर रावपी कोण ना, ह्या घरान रावपी कोण ना, आमीच रावता. आमचेच घर हे, विनायक गोंयकाराचेंच घर हे. म्हणून ह्या घरान आमी आतां रावना, आमचें दुसरें घर आहा. पूण ह्या 5 दिसांक आमी हांगाच हेच मुकाम आमचे 5 दिसांचे. आनी हे सगळे जगळे आहा पळय तेंचे 5 दीस हेच मुकाम. हे 5 दीस हांगासरचे आनी खंय सालाना हांगाच रावतात. अर्जुन गोविंद भगत आमी इतले काम सगळे भितर आमी तांकां कोणाक हेल्प करनासतना आमी दोनूच रांदतात. आनी आमच्या वांगडा एक शेण शिताळो जावं सारण बांदपाक आयदनां धुवपाक आनी कितें करपाक सगळीं ही आमची बायलां आसात. सगळीं बायलां ती आमकां हेल्प करतात. बोला पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल, पार्वती पते हर महादेव, सीताकांत स्मरणं जय जय राम, श्री गुरुदेव दत्त, श्री लहराई माता की जय. तर इश्टांनो आमी हांगासर देवीच्या भक्ते बद्दल फाल्यां जावपी उत्सवा बद्दल बरेंच कितें जाणून घेतलें. आमी हांगासर कितें कितें तयारी आतां सद्या कितें तयारी केल्या ती पळोवन घेतलें. आतां फाल्यां आतां जी आमी पळयतले ते वेगळे दोळ्यान अशें एक सारकें टिपून दवरपा सारको फाल्यांचो क्षण आसतलो. तर आमी सगळ्यांनी फाल्यां मेळया आनी तुमकां उद्या परत एकदा देव बरो दीस दिवं.